सध्या ॲक्सिडंट प्रोन झोन जाला. कितलेच लोकांचे प्राण गमवू शकता आणि हे बारीकशी गजाल पण सामकी सिरियस मॅटर आसा. फाटल्या दिसांनी मेयरान आनी गोयच्या सीएमान एवॉर्ड घेतलो खंय पणजे ही क्लिनस्ट सिटी म्हणून. आता आनीक एवॉर्ड घे, पणजे इज द मोस्ट डेंजरस सिटी म्हणून. मेयराक परत परत सांगपाची गरज ना. थंय जेट पॅचर हाडला आनी थंयसर तो उबो रावला पळय, ते स्टायली मारपाक म्हाका तूं थंय उबो नाका. सारकें सिरियसली तकलेन घेवन काम कर. नमस्कार, तनोज अडवलपालकर. सध्या आम्ही रामाच्या देवळा कडेन, म्हणजे राम आनी रामाचे देवळ आनी मशीद फाटल्यान उबे आसात. हो मातसो हो पॅच पळय, हो इतलो हो जितलो एरिया आसा पळय तो मातसो पळय. आनी हांगासर तें सामकें सकयल अचानक सकयल गेल्लें आसा. म्हणजे ते ताका बरें तरेन वेवस्थीत घालून तें तांच्यांनी उदक तें सोडूं जाय आशिल्लें, पण हें तशें जालें ना. आनी ज्यो गाडयो येवपाक जायो मुद्दम पळय, आमी आतां हांगा उबे आसा, कितल्यो स्कुटरी येता, मोटरसायकली येता, त्यो तर ताका कट मारून वता, त्या सायडीच्यान वता. त्यो कित्याक वता? दीस कॅन लीड टू ॲक्सिडंट. हो सध्या ॲक्सिडंट प्रोन झोन जाला. कितलेच लोकांचे प्राण गमवू शकता आणि हे बारीकशी गजाल पण सामकी सिरियस मॅटर आसा. हे आतां स्मार्ट सिटीन फाटल्या दिसांनी मेयरान आनी गोयच्या सीएमान एवॉर्ड घेतलो खंय पणजे ही क्लिनस्ट सिटी म्हणून. आता आनीक एवॉर्ड घे, पणजे इज द मोस्ट डेंजरस सिटी म्हणून. खूब लोकांचे जीव गेल्या आनी अजुनूय वचपाच्या वाटेर आसा. आनी हे श्रेय कोणाक वता? म्युनिसिपालिटीक. आनी ते सीएमानूय आपूण घेवचें, कारण PWD खातीर ताकयलें न्ही. दोगांयनी वांगडा हे श्रेय घेया. एवॉर्ड जाय जाल्यार सगळ्या लोकांक लागीं करया. बाटले, चिचोळे, मळ्यांतले सगळे आनी आल्तिनोतल्या, कित्याक ते हांगा येतात न्हय, तांकां सगळ्यांक लागीं करया आनी एवॉर्ड दिवया. मेयराक परत परत सांगपाची गरज ना. थंय जेट पॅचर हाडला आनी थंयसर तो उबो रावला पळय, ते स्टायली मारपाक म्हाका तूं थंय उबो नाका. सारकें सिरियसली तकलेन घेवन काम कर. आनी म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आतां लागीं आसा. लोकांक तें दाखोव नाका तूं काम करता म्हणून, कारण तूं सकाळचो येतो ऑफिसाक आनी सांजचो येनाशिल्लो. तूं आतां दाखोव नाका. आतां खऱ्या अर्थान अजुनूय थोडे दीस आसा पळय, ते कामां ऑफिसान बस मरे आनी कामां एक्झिक्यूट करून घे. थंय उबो रावन दाखोव नाका आपूण काम करता म्हणून. ह्या हांगासर भाटल्यान हाज्या आमगेल्या रामाच्या देवळा कडेन हें जें कितें जालां पळय तें त्वरीत हें कर, रिपेर कर. नाल्यार ह्याच फक्त इल्ल्याशा पॅच्या खातीर न्हय, ॲक्सिडंट जातले आनी कोणाचो जीव गेलो न्हू, जबाबदार पणजे सिटी कॉर्पोरेशनाचो मेयर रोहित मोन्सेरात, तागेलो फादर बाबूश मोन्सेरात आमदार, आनी PWD मिनिस्टर म्हणून गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, हे तिगूय जाण जबाबदार आसतले. धन्यवाद. Please like, share, subscribe to Alert Goans.